पेरमानूरचे सजा गेले कुटुंब राणीपुराचे पिंटो गेले कुटुंब आज एक चला या हॉलांत अपूर्वयाच्या मोगाच्या बांदांत संतोषाच्या सावळ्यांत मोगाच्या रावळेरांत आज सकाळींच्या 10 वरांचेर पेरमानूरच्या सांत सेबेस्तियानच्या देवळांत एकामेका हात धरून म्हणाली 2 काळजां आमी दोगां एक या संवसारांत आमचे नवे जिवीत आज तावन स्टार्ट आनी हे जोडें अरुण आनी बबिता येदळस सांगाता हातात घेवन हॉलाच्या बागलार उबी आसात सडपडतात दरवडतात ह्या मंटपाक येवच्याक त्या फुडें हांव तुमकां तुमच्या मोगासो मेलवी ह्या कार्याक माया मोगासो स्वागत म्हणटा देव बरो दीस मागता आनी बरो सांगत आशेता आज मोगाचे न्हू अरुण आनी बबिता तांच्या काळजाचे दार उगडोवन लग्न सेक्रमेंतान एकवटोवन एकामेका हात धरून ह्या मंटपाक येत आसतना आमी सर्वांनी उबे रावचें तांकां ताळेंनी स्वागत करून आमचो उल्हास पाठोवचो. आपल्या कुटुंबा बरोबर अरुण आनी बबिता ह्या वेदी सभयतना तुमी उबे रावल्याक तुमकां देव बरें करूं. आतां दयेकन तुमी सर्व बसा दयेकन बसा. मगाच्या न्हू लांब देग बारीक शिरपुटो आमचो नवरो अरुण पेरमानूरांत ना वाटलेलो आयसीएमांत आपली सेवा दिती आसलो आपुटांक पार आसलो जायत्यो चलयो हाका दोळे पळोवन घालनासल्यो. अरुण त्या तोंडार केदाळे हांसो आनी आज ताच्या जिविताक ताणें एक नवो दिवो पेटयलो. असल्या चलयांक पुरा लात मारन राणीपूरच्या मणकाक ताणें वेंगलें आनी आज बबिता संगी तो एक चलो त्या देखून ताका 2 ताळयो जोरान दिवया आनी आमचे उल्हास पाठवया. ताळयो मोगाच्यो न्हू जोरान ताळयो अरुणाक आनी बबिताक. संतोष आम्हा सर्वांक आसता अरुणाक आनी बबिताक दोडतो जाला आनी हांगासर अपूर्बायची केक सोबयल्या आनी केक खातन आयचे कार्य उद्घाटन करता आसतना परत एक फावटी आमचो उल्हास पाठोवया.
जायकी दोन काळजां आतां म्हणटात आनी म्हाका ना कांय उणें वय अपुरबायेचें पद हांगासर गायलें जाल्यार अरुणाच्या आनी बाबेच्या काळजांत निजायकेंच बोगलां आनी आमकां कितेंच उणें ना आनी मुखार आमी दोगांय एक आसतना कितेंच आमकां गरज ना पूण कुटां म्हणल्या जिवितांत त्या सागरांत चलता आसतना जायत्यो अडखळ्यो आसात जायतो मोग आसा जायतो राग आसा ह्या विशयांत आज अरुणाक आनी बाबिताक पयले मेळ मात्र मुखली हजारो मेळटां चलोवंक आसतना तांकां बरें मागोवंक त्या विशयान उलोवच्याक हांगासर आज एक अपुरबायेचो मानेस्त मुखार येता अरुणाक भोव वळखीचो अरुणाच्या कुटुंबांकी भोव लक्षिलो तांच्याच वाड्यांतलो पेमानूरच्या होल एंजल्स इस्कॉलांत शिक्षक जावन आपलो वावर दिते आसा पेमानूरच्या कथोलीक सभेचो कार्यदर्शी जावन आपली सेवा दिते आसा गोळी मंडळीचो गोळी परिशदेचो सांदो जावन आर्थीक समितीचो सांदो जावन आपली भरपूर सेवा पेमानूरच्या वाठारांत तशें आसपासच्या वाठारांत दिते आसा कथोलीक सभा वार्ड मंडळी सांदो जावन आसतना सगळ्या पेमानूरच्या लोकांक अपुरबायेचो वळखीचो वाड्या सहमिलनांत ताजो अपुरो विशेष वावरो हर एका वाड्याक भेट दिवन सहमिलनां यशस्वी करच्याक ताजो पाठिंबो व्हरतो आसा आनी अरुणाक तो केदाळाय पात्रोण सांगेत अरुणाच्या हर एका कामांत ताजें बळ आसतना आज अरुणान ताकाच ताच्या काजा जिविता बरें मागच्याक विंसलां जो मानेस्त आसा म्हज्या मोगाचो इश्ट शिक्षक जॉस्लिन डिसोजा हांगासर मुखार येता अरुणाक आनी बाबिताक बरें मागता देव बरें करो मेल्विन सी डिसोजा म्हजी वळख करून दिल्ल्याक सांत सेबेस्तियोंचे पिरगस पेरमांडो ह्या पिरगसींत लगडा बेसांत एकवटलेल्या अरुण आनी बाबिता आमकां पडोसो बांद आज तुमचो तुटलो लगडा बांद घडलो ह्या लग्ना जिवितांत लग्ना बांदांत एकवटलेल्या तुमकां हांगासर हजर जाल्ल्या आबा सर्वांच्या नवी ह्या आयच्या दिसाचे हांव शुभाशय पठयतां ह्या वेळार दोनी कुटुंबाची मोठवेड वळख कर दिवंक म्हाका व्हरतो संतोश भोगता हांव वळख कर दिता आसतना जर तर ती कुटुंबाची सदें हांगासर आसात जाल्यार दयेन उबे रावन हांगासर हजर जाल्ल्या आबा सर्वांक तुमची वळख कर दिवचें नवऱ्याच्या गेल्या कुटुंबाची वळख कर दिवची जाल्यार देवादीन सेबेस्टियन डिसोजा आनी श्रीमती आयरीन डिसोजा सांत सेबेस्तियोंचे पिरगस पेरमांडोरो वस्ती सांत सेबेस्तियों पयलो वाडो हे एक देव भिरांतीचें कुटाम ह्या कुटुंबान त्या गांवान त्या भुरगीं फावो केल्यांत